एक चारोळी हांवें बरोवंक आरंभ केली. 6 वर्सांक 2500 चारोळी जाल्यात. कोंकणीचे वावर करपी कोण साहित्यीक आसात, कोण ज्येष्ठ साहित्यीक आसात, कोण साहित्य अकादमी अवॉर्डी, कोण पुरस्कारी, खुबशे लोक येतूक ह्या पालखेक खांद मारून व्हरतात. अखिल भारतीय चारोळी साहित्य परिषद, अखिल भारतीय चारोळी साहित्य परिषद 6 वर्सां पयले मंगळुरांत आरंभ जालें. गौरीशची वळख जाल्या तक्षण आरंभ जालें. गौरीशाची वळख जाल्या तक्षण आरंभ जालें. ताका मनोहर सरदेसाईच्या चारोळी विशयान कळीत आसलें. ताणें म्हाका सांगलें. आनी कोंकणींत चारोळी म्हणलें तिके कविताच्या मोदें तिके लिपोवन आसली. आमी म्हणलें आमी तें उजवाडा काडया. आनी त्या दिवस हर दिसा दर दिसा एक चारोळी हांवें बरोवंक आरंभ केली. आनी आज 6 वर्सांक 2500 चारोळी जाल्यात. 2500 चारोळी जाल्यात. आनी ताचे खातीर आमी 1000 चारोळी म्हणून एक हांगा कार्यक्रम केल्ले आसा. आज आमी 5वें चारोळी साहित्य संमेलन मंगळुरांत आसा करता. हाच्या आदले पयले गौरीश आनीक आमची उशा राणे आसून केल्लें जावन आसा मंगळुरांत. ताच्या नंतर गोवान 2 जालीं, हांगा 2 जालीं आनी हें 5वें जावन आसा. आज पयल्या दिसातावन चारोळी बरयल्लो संदेश बांदेकर आसा. म्हज्या सांगता हर दिसा हर सर्तांत एक चारोळी बसोवन प्रेझेंट केल्लो संदेश बांदेकर आसा. म्हज्या फाटी तो आसा. आनी ताणें पयले वेदीर हांगा येवन रावो जाय, ताका एक ताळयो पेटो जाय, आमी ताळयो घाली जाय अशें म्हजें आशा आसा. गौरीश एक मान मनीस, कसो म्हळ्यार काळजान मान मनीस, टॅलंटान मान मनीस, साहित्यान मान मनीस आनी तोपयेनी मान मनीस. तोपीनातल्या तो मान मनीस जायना. ताणें वेदिके जाय आयचो चालन करचो कवी तो जावन आसा. ताणें जाय. आमकां खूब खुशी आसा. आमच्या सांगाता चंद्रिका पाडगांवकार आयल्या. तिका एक ताळयो दी जाय आमी, कित्याक ती साहित्यांतली एक व्हड हस्त जावन आसा. तिका आमी मान करता. तिणें वेदिके येजय. हे चालन कार्यांत आमच्या सांगाता येजय. नैना आदारकर आसा, तिणेंय वेदिके येजय. आमचो विन्सी कॉर्ड्रस आसा, तो आमच्या बरे कोटगाल लागला. ये तुवें वेदिके येजय. आनी आमी खुश. कित्याक खुश जाणां? आमी RS भास्कर आमच्या मध्ये असताना आमी हे कोंकणीचे काम करता. एक लेजंडरी कोंकणी पोएट केरळांतून पुरा कितें कोंकणीचे अवॉर्ड आसात ताका मेळ्ळ्यात. तो आयलो जाल्यार कोंकणीचे पुरा अवॉर्ड वेदीक येतात. सगळ्यांनी ताका ताळयो मारच्यो आनी ताका स्वागत करचें. चालन म्हळ्यार दुसरें कितेंय ना. आमी इतले जाणां वेदीर घेवचे, तांकां शॉल घालचे आनी गौरीशान आपली सर्त सुरू करची. इतलें आमी करतले. चालनाचे काम संपलें आनी 45 पोएट्स आसात 45. सगळ्यांचे वळख करून दिवची. तांकां 2 मिनटां भितर चारोळी 2 चारोळी संपोवंक सांगचे. सगळ्यांक येवकार. 5व्या चारोळी संमेलनाक तुमकां मायमोगाचो येवकार दिता. खास करून सांगप म्हणल्यार
बसून उलोवपाची संवय ना, उबो रावन उलोवपाची संवय आसा. पूण तरी उबो रावन पयलीं तुमचे कडेन सुरवेक हें करता, इंट्रोडक्शन करता की चारोळी संमेलन जें रेमंड बाबान आपल्या सगळ्या वारकऱ्यांक घेवन गेल्ली 5 वर्सां उबी केला. आनी तुमी सगळे वारकरी कोंकणीचे वावर करपी, कोण साहित्यीक आसात, कोण ज्येश्ठ साहित्यीक आसात, कोण साहित्य अकादमी अवॉर्डी, कोण पुरस्कारी, खुबशे लोक हेतूक ह्या पालखेक खांद मारून व्हरतात. त्या सगळ्यांक हांव परबी भेटयतां. आयज आमचे भितर ज्येश्ठ अशे आमचे साहित्यीक R.S. भास्कर आसात, तशेंच नयनाबाई आसा. आज ज्या मानान सगळ्यांक एक प्रातिनिधीक स्वरुपान रेमंड बाबान सगळ्यांक आपयलें, आमचे पाडगांवकर, तशीच संदेश मोहनराव आणि तुझे R.S. भास्कर सर, विन्सी कार्दूस जो सातत्यान गेल्ली कितलीशींच वर्सां बरयत आसा, हेंचें एक हें दवरून, वजन दवरून ह्या चारोळी संमेलनाची सुरवात जाला. हांव रेमंड बाबाक म्हाका ह्या संमेलनाचें गुरकार पद दिलें, त्या खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक म्हाज्या पेक्षा कितलेशेच दिग्गज आसात, ज्येश्ठ आसात, साहित्यीक आसात, आनी जेंकां कोंकणी साहित्यांतलें भरपूर हें आसा. फक्त म्हाजो निवड केली कित्याक केली कळना, तेजो एखादें मोग आसात म्हाजेर, आनी तो मोग तेणें म्हाका तें गुरकार पद दिवन करता. हांव त्या मोगाक मान दिवन हांव तुमच्या मुखार उबो आसा. तर हांव वेळ वगडयना. हांव मदीं मदीं चारोळी संमेलना बद्दल म्हाजें मत हें करतलो, कित्याक तेणें 9:45 पर्यंत आमकां आमचे सगळे कवी जाल्ली जाय, आनी ऑनलायन हो कार्यक्रम चलता. तर हांव पयलीं सुवातेक शेवटच्यान सुरवात करता. डॉक्टर आन्सिओ फेर्नांडीस, एना पेरेरा गोंयच्यान, आनी जया बालकृष्ण कामत, तशेंच माया केरळा साकून, आनी चंद्रिका पाडगांवकर हांकां हांव माचयेर आपयतां. तेणी सगळ्यांनी माचयेर येवचें. पयलीं चारोळी समाजान पयलीं सत्र आमी सुरू करतात. आमचे भितर आसा आनाबाय, जाका आमी कोंकणी साहित्यांतलें एक वारकरी म्हणया अशें म्हूण पळयतात. कोंकणी लेखक संघाक जाका मानाचें स्थान आसा, आनी एक्झिक्युटीव कमिटी भितर आसा, खुबशे सातत्यान बरयता, आनी मेन म्हणल्यार खुर्ची मांडपा पासून खुर्चेर बसपा पर्यंत कार्यक्रम ते करता. म्हणटा अशे वेळाचेर तेजी जेन्ना आरोग्याची साथ तितली दिना आसतना सुद्दां आज आमच्या मोगान चारोळी संमेलनाक ते गोंय साकून आयला. तांकां ताळ्यांनी येवकार, आनी तेणी चारोळी सादर करची. सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं आनी नमस्कार. आनी आमी गोंयांतल्यान येयल्या म्हणटच पयली चारोली आसा म्हजी हेचेर पद्दर अस्तोल्यांक नेटवयता, त्याच पदरान तिची उंटी बोत्ता. उगोत आयल्यार सोंत्री जाता, गांव वारावता तेन्ना तुवालो जाता. म्हजी दुसरी चारोली जिवितान आमच्या कांटे येता, कांट्यांची वाट सोदचीच पडटा. बालवाल्या पावलाक कांटे तोपता, तरी पूण चलत रावता. देव बरें करूं. भितर आसात आनंदी रायकर. ही एक अशी व्यक्तिमत्व जें दैवज्ञ समाजाचें, खास करून हांवें मुद्दाम दैवज्ञ समाजाचें कित्याक म्हणटा, गेल्ली 4 वर्सां ती अध्यक्ष आसात, आनी ह्या 4 वर्सांत कोंकणीचे इतले कार्यक्रम तेणी कारवाराक केले की तेतूंत भितर युवा महोत्सव धरिल्ले, साहित्योत्सव धरिल्ले, आनीक जे कोंकणींतल्यान लोकांक रुजोवपा जाय अशी ही व्यक्तिमत्व. तिची पुस्तकां येवना, पूण सातत्यान कविता बरयता, सातत्यान ती लोकां मुखार परजळीत आसता, आनी खंयचोय कार्यक्रम संमेलन वरूं अधिवेशन वरूं ती जी हजेरी पूर्णताक आसता. अशी आमची आनंदीबाई कारवारची हांगा आयिल्ली आसात. कोंकणी साहित्याक खुबशे कवी संमेलनांनी ती वांटेकार जालात. हांव मागतां की तांणी आपल्यो चारोळी सादर करच्यो. ओम नमः शिवाय. राग माझे चारोळेचें नांव आसा. बायल म्हाजी रागार जाता आनी वयता, बायल म्हाजी रागार जाता आनी वयता, आनी थोड्या वेळान परत येता, थोड्या वेळान परत येता. कितें सांगता जाणा, म्हाजो अजून राग गेलो ना हा. दुसरी आसा मोग म्हणल्यार प्रेम. एक मनशान जाणटेल्याक विचारलें, म्हणल्यार तुमचे सारकें आशिल्लें दादल्यांनी, प्रेम केन्ना करचो, काजर जाले नंतर करचो काय काजरा पयलीं करचो? तर ताणें सांगलें, प्रेम केन्नाय करेत, पूण बायले कळूं जाणा. धन्यवाद. देव बरें करूं.
तुमी आनंदीबाईक आयकल्या कित्याक सांग, आनंदीबायली कितलीश्यो दात्यावयली गितां ओवयो बिवयो त्यो आपले पद्दतीन बरयन ती सादर करता आनी आयच्या जनरेशनाक त्यो रुजू करता. ह्या खातीर तिका मुद्दाम ताळी दिवं फावो जाता. कित्याक सांग, परंपरेन जे कितें गजाली दिलात तेजी परसय ती वावर चड करता. आमचे भितर आसा ज्येश्ठ साहित्यिका, जेका आमी हांव म्हणन की तेजे कडेन कसलें आंग ना तें ना, संगिताचें आंग आसा, मागीर तुजे हेजें काव्याचें आंग आसा, नाटक, निवेदन, अशा वेगवेगळ्या कोंकणीतल्या शैलींतल्यान जी कोंकणी मळार खूब परजळटा. प्रुडंट म्हणया, गोवा दूरदर्शन म्हणया, एक वेळार हेजो चेहरो पळयले नंतर सगळे गाजताले. अशी आमची चंद्रिका पाडगांवकर हांगा आसात. हांव चंद्रिका पाडगांवकरा कडेन मागता की पयल्याच खेपेक ती हांगा आयला आनीक चारोळी संमेलन पळोवपा खातीर, आनीक तो अनुभव तिजो वेगळे पद्दतीन आसतलो आनीक तिका हांव मुद्दम सांगता की तिज्यो चारोळी मुद्दम आयकुच्यो सगळ्यांनी. सगळ्यांक नमस्कार. मेन म्हणजे आतां रेमंड नांव इतलें फामाद जालां, संवसाराचेर आशिल्लेंच तें. आतां मंगळुरांत ते रेमंड म्हणटकच चारोळी आनी दुसरें रेमंड तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें. सो तांकां दिनवासता आनी तुमकां सगळ्यांक नमस्कार करता आनी म्हज्यो 2 चारोळ्यो सादर करता. 2010 हांवें चारोळ्यो बरयल्ल्यो ह्या पुस्तकान म्हज्या, चान्ने म्हज्या आंगणात. पूण चारोळेचो असो एक कार्यक्रम आसतलो हें हांवें केन्नाच चिंतूंक नाशिल्लें. आनी ह्यो चारोळ्यो वाचपाची म्हाका संद हांगा मेळटा म्हूण खास करून सगळे आयोजक जे आसा आनी खास करून गौरीश बाब, रेमंड बाब हांचे आभार मानता आनी चारोळी सादर करता. थोडे जोडटालो, ताजें जेवतालो, थोडे जोडटालो, ताजें जेवतालो, खूब जोडटा, शेळें जेवता, खूब जोडटा, शेळें जेवता. झाडार पिकिल्लें फळ सगळ्यांकूच जाय आसता न्ही. झाडार पिकिल्लें फळ म्होंवा परस गोड, पूण घरांत जाणटो मनीस सगळ्यांकूच जड, सगळ्यांकूच जड. वा वा, सुंदर. एक काल एक व्हिडिओ रिलीज जाल्लो पळयल्लो तुमी, आनी तेतूंत भितर एक कोंकणींतल्यान गीत आयिल्लें, खास करून चारोळी संमेलन. हांव ट्रेनीर आशिल्लो, तेंय ट्रेनीर आशिल्लें, कोण चंद्रिका बायक. हांवें चंद्रिका बायक म्हणलें की AI माध्यमांतल्यान एक गाणी कंपोज करया, तूं म्हाका वर्डिंग्स धाडून दी. आनी ताणें रोखडेंच 4 वळी म्हाका बरयन धाडल्यो आनी तेजें AI माध्यमांतल्यान आमी मंगळूर पावता पर्यंत एक गीत केलें आनी एक व्हिडिओ करून आमी हेजेर घातलो, ग्रुपार घातलो. खरेंच इतलें सुंदर गीत आशिल्लें आनी ताका चाल बरी लायिल्ली आनीक ज्या पद्दतीन शब्दरचना केल्ली तें आमची चंद्रिका बाय आज हांगा आसा. हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. कळ्ळें. आतां तुमच्या मुखार येता माया. सगळ्यांक नमस्कार. म्हणजे पहिले चारोळी शायेचे तेंबे. पेन भोरून म्हाका पाळोवपी शायेचे तेंबे फुसफुसयता. पेन भोरून म्हाका पाळोवपी शायेचे तेंबे फुसफुसयता. तुजे आत्माचे गर्भाशयंतली आनी भायर सरले हांकां. तुजे बोटाचे तोक्कंतली आनी वांवपाक जाय. तुजे बोटाचे तोक्कंतली आनी वांवपाक जाय. तुजे भितरी घतकेचे सगळें संवसाराक ओडताळी आनी उडोवंक जाय. तुमचे भितरी घतकेचे सगळें संवसाराक ओडताळी आनी उडोवंक जाय. दुसरचें कविता. वेळ म्हणटा सुकणें. वेळ म्हणटा सुकणें तो पराक्रमी सुकणें, केन्नाची विश्रांती घेवना. वेळ म्हणटा सुकणा तो पराक्रमी सुकणें केन्नाची विश्रांती घेवना. विश्रांती घेवनसी सुकणें तो केन्नाय कोणाकूय लाकोण रबना. विश्रांती घेवनसी सुकणें तो केन्नाय कोणाकूय लाकोण रबना. थर्न रब्बीच्या चैल्यारी हातंतूं सिरकोण भायर तो सरता. थर्न रब्बीच्या चैल्यारी हातंतूं सिरकोण भायर तो सरता. फाटल्या आनी सावळी सोडून वेगारी तो आंचे वयरी उडून वता. फाटल्या आनी सावळी सोडून वेगारी तो आंचे वयरी उडून वता. वेळ म्हणटा तो पराक्रमी सुकणो. बाय ची वळख म्हळ्यार सामकी शॉर्ट पद्दतीन सांगप म्हळ्यार ही रानांतली मनीस. फूल आयुश्यभर तिणें रानाक म्हळ्यार वायल्ड डिपार्टमेंटाक, आमच्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक वावर केला. आनी
हे डिपार्टमेंटा वावर करत असतना सुंदर अशी 2 पुस्तकं बरयलात आणि सातत्यान केरळातल्या साहित्यीक वावरा भितर त्यांचो वावर चालूच आसा. स्पंदन म्हणया, मागीर तुझे कवी संमेलन म्हणया, हेतूंतल्यान सातत्यान ती हजेरी लायतात. जोरदार ताळे मायाच्या साहित्यीक वावरा खातीर आणि अशेंच तेंचे फील्ड चालू करूं. मुखाल्ली सुवातेर आसा आमचे भितर जया बाळकृष्ण कामत. जे माई मोगा सदस्यांग सगळ्यांगे म्हणजे विनीत नमस्कार. चारोळे मी चारोळे नाव विद्यावंदन म्हणद देवी पूजन कुर्च जामदन. सर्व विद्या के आधार तुमची देवी सगल कला धाम वागीश्वरी श्वेतपद्मासन बुद्धी प्रदान करून विघ्न विना विद्या दान करी. यानी जल्यानी हात जोडून करताव अर्थन क्षमा कोरका दयामयी भक्तीनं करता तुझी भजनार्चन देवी समस्त लोकांक स्वस्त मागता तुझे. दुसरं चारोळी प्रत्यक्ष देव सूर्यदेवा उद्देशून वंदन करता. सर्व जीवगणांक ऊर्जदानेन चैतन्य दिता आदित्यो आत्मबंधाने गायत्री आत्मबंध कर्माने गायत्री मंत्राने प्रत्यक्ष देवाक पूजन श्रेष्ठ. प्रवृत्ती कर्माक दिसू म्हणून विराम खुर्चाक राती म्हणून साठी गड्यांक अर्ध अर्ध करून निस्वार्थ सेवनान योगक्षेम करता. अदृश्य ब्रह्माचे आज्ञानवर्तीक वंदन कोऱ्या आमकां सेवन कोऱ्या कर्मपाशाबंतान मोचन कोऱ्या. देव बरी करो. देव बरी करू. जयाबाई जया बाळकृष्ण कामत खास एर्नाकुलम साकून हांगा आयिल्ले आसात. आणि खास सांगप म्हणल्यार ऑनलायन जे चारोळी संमेलनाक ती सातत्यान ती वांटेकार जातात. गेल्ली 4थ्या संमेलनाकय वांटेकार जाल्ली आणि आता 5व्या संमेलनाकय वांटेकार जातात. आणि सांगप म्हणल्यार ती सातत्यान चारोळ्यो बरयतात आणि चारोळी सादर करतात आमच्या. देव बरें करूं जयाबाई. तर मुखाल्ली सुवातेर हांव आपयतां सरस्वती दामोदर नाईक, गोपीनाथ शहा, स्नेहल जिंगल, वर्षा राजेश आणि रेहान जोश रोड्रिगीस यांच्याकडे. हांव सरस्वती मॅडमी कडेन मागता की ताणें आपली चारोळी सादर करची. सगळ्यांक नमस्कार. म्हज्या पयल्या चारोळीचें नांव आसा इब्रत. ट्रम्प साहेब आपल्याच उतरांची घेत फिरकी इराण होर्मुजच्या वाटेक वचून इब्रत केली पचकी. ट्रम्प साहेब आपल्याच उतरांची घेता फिरकी इराण होर्मुजच्या वाटेक वचून इब्रत केली पचकी. म्हज्या दुसऱ्या चारोळीचें नांव प्रदर्शन. न्हंयेच्या देगेर पयलीं सभ्यताय उबी रावताली. न्हंयेच्या देगेर पयलीं सभ्यताय रावताली उबी. सभ्यतायेची ऐशी तैशी मनशान न्हंयेकूच प्रदूशीत करून मारून उडयली जिती. सभ्यतायेची ऐशी तैशी मनशान न्हंयेकूच प्रदूशीत करून मारून उडयली जिती. देव बरें करूं. देव बरें करूं सरस्वतीबाई. सरस्वतीबाई ही कोंकणीतली अशीच नामांकीत अशी आमची कवयित्री. सातत्यान कविता बरयता आणि तेंची कितलीशीच संमेलनांनी वांटेकार जालात. कोंकणीतल्या सगळ्या पावंड्यार म्हणल्यार कोंकणी लेखक संघ म्हणया, उक्ती मळब म्हणया किंवा वेगवेगळ्या संस्थांनी जे जे आयोजन कवी संमेलनाचे जाता सरस्वतीबाईची हजेरी आसता आणि तेंच्यो कविता खूब सुरबूस आणि आसतात. हांव मुखाल्ली सुवातेर मागता गोपीनाथ शाह हांचे कडेन. चारोळी म्हणून म्हाका काही पयलीं खबर नाशिल्ली. मागीर हांव देखता चारोळी संमेलनात भाग घेतलो नंतर म्हाका चारोळी बरोवपाक एक काळजांतल्यान मेळ्ळें. म्हाजो पयलो कविता चारोळी. आपण आवय बापूय आपणाच जाता. मोग आमकां भरून दिले. आपण करून आमकां एक एक करून सोडून गेले. आपण आवय बापूय मोग आमकां भरून दिले. आपण करून आमकां एक एक करून सोडून गेले. एक एक करून सोडून गेले.
माझं दुसरे चारोळी. दुसऱ्यांची अहंकारात आपल्या उत्थानाची मूळ कारण, दुसरे ज्यांना अहंकार करतात त्यांना माझं एक उत्थान जाता त्याचे कारण असा, मूळ कारण आपल्या अहंकारात आपल्या पतनाचे बी मूळ कारण, आपल्या अहंकारात आपल्या पतनचे बी मूळ कारण कळले. दुसऱ्याची अहंकारात आपल्या उत्थानाची मूळ कारण, आपल्या अहंकारात आपल्या पतनचे बी मूळ कारण, आपल्या पतनचे बी मूळ कारण. देव 25 वर्ष माझी आणि त्याची मैत्री असा, सातत्यान कोंकणी खातीर वावर करतात असं हे वारकरी गोपीनाथ शाह. हांव इदोळ सरस्वती दामोदर मॅडमीची वळख करपाक विसरलो. खास करून तुमकां सांगप म्हणल्यार सरस्वती बाईन कितलेशेच साहित्य पुरस्कार अणकारीत साहित्य केल्ले आसा. खास करून त्यांची 2 कोंकणी पुस्तकां प्रसिद्ध आसात कवींची, 7 बाल साहित्याची पुस्तकां आसात आणि कला गौरव पुरस्कार तांकां फावो जाला आणि भाषा मंडळाचो बाल साहित्याचो पुरस्कार फावो जाला आणि अखिल भारतीय चंपा प्रसाद पुरस्कार 2010 ऑनलायन चालोवलीची तिणी सादरीकरणय केला. जोरदार ताळी आमच्या सरस्वती बाई खातीर. अशी ही व्यासपीठ पुरस्कारांनी आणि सन्मानित व्यक्तींनी बरें वजनदार आसा अशें म्हाका दिसता आयचें चारोळी संमेलन. पुढचे सुवातेक हांव आपयतां स्नेहल जंगल हांकां. MA BEd जाल्ली आसा विशयाची आणि खास करून चारोळी संमेलनाक ती वांटेकार जाता ऑनलायन. सांग्या गोंयच्यान आयला स्पेशल, तिका आमी आयकूया. सगळ्यांक माय मोगाचो नमस्कार. हांव स्नेहल जांगळी, काले सांगेसान हांगा आयला. म्हाजी पयली चारोळी जावन आसा. भरिल्लो सैम पळोवन मनाक जाता खोस, भरिल्लो सैम पळोवन मनाक जाता खोस, तोडिल्लीं झाडां पळोवन दोळ्यार येता दुका, तोडिल्लीं झाडां पळोवन दोळ्यार येता दुका. म्हाजी दुसरी चारोळी जावन आसा. जिणेंत खूब कितें आसा दिसता आमकां मेळचें, जिणेंत खूब कितें आसा दिसता आमकां मेळचें. कश्ट केले बगर जावचें ना तें पुराय, कश्ट केले बगर जावचें ना तें पुराय. देव बरें करूं. पुढच्या सुवातेर हांव आपयतां वर्षा राजेश हांकां. एक कारवारची मूळ आणीक शिक्षिका, कोंकणी कविता संमेलनांनी वेगवेगळ्या कार्यक्रमांनी वांटेकार जातात. सातत्य आसा एक एज ए शिक्षिका म्हणटरेक आणि ती खास करून ती कोंकणी शिकयता कारवाराक. सगळेक नमस्कार. मागेल फर्स्ट चारोळीचे शीर्षिका आसा मीठ, खावची मीठ, जोडची मीठ न्ही. मिठाक साठी कोण आसा, मिठाक साठी कोण आसा तेजे रूच सगळेक खबर आसा. दर्यांत जन्म घेतिले आसा, हित मीत वापरल्यार जीवन आसा. जराशी जोकीची एक चारोळी. आमा म्हाका पयशे जायी. तुका किता रे पयशे रे? मागेल फ्रेंडाल पप्पा कोमा गेला. तुका दिवचे पयशेन हांव आनी तू वच्या कोमाक. धन्यवाद. देव बरें करूं. पुढचे सुवातेर येता रायन जोज रोड्रिगीज, गोंयच्यान आयला. नवोदित लेखक आसात, खुबशे कवी संमेलनांनी वांटेकार जाला. तुमच्या मुखार दिता रायन. देव बरें दीस दिवं तुमकां सगळ्यांक. ही म्हाजी पयली चारोली. पावस पडटा, शेतां भाटां उरगोडटा. पावस नासतना पिकाची वाट लागता. पीक नासतना शेतकाराचो जीव इबाडटा. पीक मेळना तेन्ना म्हारगाय वाडटा. म्हाजी दुसरी चारोली. शेतां आमची पुरयला, होलमी जायती फुलयला. कॉन्क्रिटान सगळें आडायला, पावसाचें उदक जिरोना. देव बरें करूं. देव बरें करूं सगळ्यांक. की आतां पुढच्या सत्रा खातीर हांव मुखाल्ल्या कवीक आपयतां. शोभा फुलकार, गुलाब अनिल वेर्णेकर आणि सत्यम जंगले. म्हाका दिसता स्टेजीचें वजन खूब वाडलां म्हणल्यार तशें न्ही. व्हडले दिग्गज साहित्यीक म्हाजे बरोबर बसतात आणि दिग्गज आणि बिग्गज म्हणटा आतां कळ्ळें. ज्या मनशाक हांव आमची प्रेरणा आसता म्हणल्यार आतां नयनाबाई बरोबर हांवें खूब वावर केला.
गेल्ली 15-16 वर्सां सातत्यान कवी संमेलनांनी आमी मेळटात आनी नयनाबाई अशी हे कलाकार की तिका नेणट्या भितर नेणटी आनी जाणट्या भितर जाणटी अशी आमची कवयित्री, अशी खूब कवी कमी पळोवपाक मेळटात. नयनाबाईन साहित्य अकादमी पासून, कोंकणी भाशा मंडळ पासून, कोंकणी अकादमी पासून कितलेशेच पुरस्कार फावो जालात. म्हणटरी एक दिग्गज साहित्यिका जेंच्या लेखणेंतल्यान कितलेशेच कोंकणी भितर सेवा दिला अशी नयनाबाई. हांव मागता नयनाबाई कडेन तेणी चारोळी सादर करपा खातीर. नयना हास्य कवी संमेलन केलात आनीक लोकांक खूब पोटभर हांसयला आनी नयनाबाई जेन्ना स्टेजीर उरता तेन्ना मातसो एक चिमटो हांसपाचो येताच. मेस्तांक नमस्कार. येता न्ही आवाज? वाचपाक जाय म्हणून वाचलें जाल्यार जातलें तें व्यर्थ. वाचपाक जाय म्हणून वाचलें जाल्यार जातलें तें व्यर्थ. एकाय पानाचो तुका लागना जाल्यार अर्थ. एकाय पानाचो तुका लागना जाल्यार अर्थ. दुसरी चारोळी. सूर रोड घाल्यार देंवचार तरी राखता. सूर रोड घाल्यार देंवचार तरी राखता. राजकारणी मात दिवपी हातूच गिळटा. वाह. राजकारणी मात दिवपी हातूच गिळटा. देव बरें करूं. पुढच्या सुवातेर हांव आपयतां श्रीकला कामत हांकां. सर्वांगे नमस्कार. सर्वांगे नमस्कार. नमस्कार. गेली पहिली चारोळी. पावसू. शिरशीर सौदान पडतं पावसू. शिरशीर सौदान पडतं पावसू. शिंखान कडकडेत मेगेल आमसू. शिरशीर सौदान पडतं पावसू. शिंखान कडकडेत मेगेल आमसू. आता खामका तिका पोणोसू. आता खामका तिका पोणोसू. शिंखान पोणोस खान चैतती पावसू. वाह. दुसरी चारोळी. उग्गणी. उग्गण मीन्स बोरिंग. उग्गण. भयणीक येयली उग्गणी. भयणीक येयली उग्गणी. तविळतीन सिकील सिवणी. भयणीक येयली उग्गणी. तविळतीन सिकील सिवणी. सिवणीर जल्ली गांवा मणी. तिगेल सिवण जल्ली गांवा मणी. सिवण सीन सीन तशी गेल्ली तिगेल उग्गणी. देव बरें कर. सुंदर. श्रीकला कामत हांच्या उतरांतल्यान म्होवाळ कोंकणीचे स्वर आमकां आयकुपाक मेळ्ळे केरळचे. आनीक अशें आमी आतां ह्या ज्या वातावरणांत आसात तें वातावरण पुराय गोंय भारताचें कोंकणी अस्तित्वाच्या माटवां आसा आमी. कमी तरी उरले जाल्यार आमकां वेगवेगळी भाशा बोली आनी तेजी जी कितें म्हणटा पळय आमी तेजी रूच जी आसा ती आमकां आज घेवपाक मेळटा. देव बरें करूं स्नेहलताबाई. श्रीकला हांव मुखाल्ले सुवातेर आपयतां अशीच कोंकणीची एक लेखिका जी साहित्य मळार भरपूर वावर करता. तेंची कितलीशीं पुस्तकां आयलात कळ्ळें. आनीक जी सातत्यान कोंकणीचो वावर जो आसा तो भुजार घेवन वावर करता अशी शोभा बाय फुलकार. हांव मागतां तेणी आपली चारोळ्यो सादर करच्यो. सगळ्यांक म्हजो माये मोगाचो नमस्कार. म्हज्या पयल्या चारोळीचें नांव आसा एकवट. जाळ्यांत घुसपल्ल्या शेवण्यांनी जेन्ना एकवट आपलो दाखयलो. जाळ्यांत घुसपल्ल्या शेवण्यांनी जेन्ना एकवट आपलो दाखयलो. जाळा सयत मळबात उडत जीव आपलो वाटयलो. जाळ्या सयत मळबात उडत जीव आपलो वाटयलो. म्हज्या दुसऱ्या चारोळीचें नांव आसा हांसतल्याचे दिसतात दात. हांसतल्याचे दिसतात दात उलयतल्याचे तोंड. हांसतल्याचे दिसतात दात उलयतल्याचे तोंड. उपदेश करपी सगळेच हांगा. उपदेश करपी सगळेच हांगा. अडिल्ल्या वेळार कोणाचे कोण. अडिल्ल्या वेळार कोणाचे कोण. देव बरें करूं. वा. शोभाबाईन खुबशे बालसाहित्या भितर वावर केल्लो आसा. तांकां खुबशे पुरस्कारूय फावो जाल्ले आसात. हांव इदोळ श्रीकलेची वळख करून दिवपाक विसरलो. स मल्याळम पुस्तकां बरयलां हें व्हडलें म्हळ्यार व्हडलो साहित्यीक कोंकणींतल्यान आमकां मेळटा हें म्हत्वाचें आसा. 6 मल्याळम पुस्तकां तिचे प्रसिद्ध आसात आनीक ल्हान भुरग्यां खातीर तिणें देवनागरीत स्क्रिप्टींतल्यान एक पुस्तक बरयलां आनी सातत्यान ती चारोळी संमेलनाक पयले खेपेक वांटेकार जाता. हें म्हत्वाचें कित्याक आमकां एक बरो मायलस्टोन कोंकणी भितर मेळटा आनीक बरो साहित्य घेवन मेळटा. त्या खातीर हांव तांकां येवकार दितां. फुडले सुवातेर हांव गुलाब अनिल वेर्णेकर हांचे कडेन मागता की ताणें आपली चारोळी सादर करच्यो. नमस्कार. म्हजी पयली चारोळी देव. जिणेन
संकटां येतात, वायट प्रसंग येतात. जिणेन संकटां येतात, वायट प्रसंग येतात तेन्ना आमी देवाचो धावो करतात. पुणुल्याक कोणी मनीसूच धांवून येता. मागीर ताकाच आमी देव म्हणटात. म्हजी दुसरी चारोळी कितले कठीण आपली गोश्ट दुसऱ्याक सांगप. लोक ताजेर भासाभास करत रावतात. तिका पोटान घालून दवरची पडटा. जरी खंतीचे काटे मनाक तोपत रावतात. देव बरें करूं. आमचे भितर आसात खास करून सत्यवान जांगळे, एक कवी आणि एक सातत्यान बरोवपी, कॉम्प्युटराच्या जगा भितर वावर करपी, कळ्ळें, सूत्रसंचालन, गायन असो आमचो तरणाटो. तेंची बालसाहित्याची 2-3 पुस्तकां उजवाड्यार येवपाच्या वाटेर आसात आनीक म्हजी उतरां हें कोंकणीचें कवितेचें पुस्तक उजवाड्याच्या वाटेर तेंचे येवपाचें आसा. हांव तुमच्या मुखार सादर करतां सत्यवान जांगळे. सगळ्यांनी नमस्कार. म्हजी पयली चारोळी. चारोळीचें नांव जावन आसा दुस्वास. जो करता दुस्वास ताची लागता वाट. जो करता दुस्वास ताची लागता वाट. जो करिना दुस्वास ताका मेळटा वाट. जो करिना दुस्वास ताका मेळटा वाट. म्हजी दुसरी चारोळी. चारोळीचें नांव जावन आसा कित्याक. दुखत जर दिवपाचें आशिल्लें जाल्यार सुखाची सपनां दाखयलीच तरी कित्याक. दुखत जर दिवपाचें आशिल्लें जाल्यार सुखाची सपनां दाखयलीच तरी कित्याक. जर रडोवपाचेंच आशिल्लें जाल्यार जीण म्हजी फुलयली तरी कित्याक. जर रडोवपाचेंच आशिल्लें जाल्यार जीण म्हजी फुलयली तरी कित्याक. देव बरें करूं. देव बरें करूं. गुलाब वेर्णेकर ज्यो हांगा आसात तेंची वळख हांवें करून दिवना कित्याक म्हाका मेळूं नाशिल्ली, पण भुरगेपणांतल्यान आमी गुलाब वेर्णेकर हें नांव खूब आयकतात. आमी सातत्यान मराठी आनी कोंकणी भितर बरोवपी आनी कितलींशींच तेंची पुस्तकांय प्रसिद्ध जाल्लीं आसात. अशी गुलाब वेर्णेकर हांव पण गुलाब बाई खातीर जोरात ताळी जावूं जाय, कित्याक सातत्यान वावर करपी कोंकणी लेखकांक, कवींक सदांच आमचो सलाम आसता. देव बरें करूं सगळ्यांक. पुढचे सुवातेक अनुराधा नायक, अंकिता चव्हाण, युगा आडारकर आणि अपर्णा गारोडी. नमस्कार. हें जिवीत म्हळ्यार उदकाचो बुडबुडो. केन्नाय तुका हाडत सामकोच कुडकुडो. संसार म्हळ्यार एक जुगार. जाता तातूंत जिठार. जो जिखता तोच सिकंदर. ना जाल्यार म्हणटात हो मरे बिलंदर. जो जिखता तोच सिकंदर. ना जाल्यार म्हणटात हो मरे बिलंदर. देव बरें. आशिल्ली अनुराधा नायक खास करून कोंकणी चारोळी ह्या हितूंतल्यान सातत्यान बरयत आसात. कोंकणी लेखक संघ उक्ती मळब हातूंत तेणी वांटेकार जातात. सुनाप्रांता भितर सातत्यान लेखन करतात. तर पुढचे सुवातेर हांव जॉयसी बाबा आपयतां. गांव गो चेडवा म्हजो गांव गो गाणें आयकल्लें कोणें? कितले लोक आसा गांव गो चेडवा म्हजो गांव गो गाणें आयकल्लें? गांव गो चेडवा म्हजो गांव गो 12 गांवां भरताचें नांव गो. हें आमी जेन्ना आमी 10वेक आसतना हें गाणें आयकलें आनी आमकां सामको ताका लेखकाक पळोवपाची उमळशीक आशिल्ली. आनी गेल्ले 10 वर्सां नंतर जेन्ना हांव मंगळुरा पावलो तेन्ना लुईस बाब आमकां भेटलो आनी इतलें सुंदर गाणें अनूप जलोटाच्या आवाजान तें गाणें आमी सादरीकरण केल्लें पळयलें. कळ्ळें लुईस बाब? देव बरो दीस दिवं तुमकां समेस्तां मोगाचें न्हू. हांव आज सकाळींच म्हाका एक चारोळीक एक बरी कविता एक तयार करीत म्हणून म्हाका एक आलोचन करनासलो. एक नवीस
कविता चिंतून आसतना सडन जावन म्हाका एक मोतीक आयलें. ही माधवी सरदेसाची पोरणी कविता मिठाकण. ताचें ती एक मुखलो पाठ हांव आतां सांगूंक आशिता. ताची कविता अशी आसा. असली एक मिठाकण दर्या येदी जावच्या आशेन दर्याक वचून उडली आनी सगळो दर्योसो जाली. वा. असली एक मिठाकण दर्या येदी जावच्या आशेन दर्याक वचून उडली आनी सगळो दर्योसो जाली. आयच्या आमी पळयता सोनम वांगचूक एक वेवस्थेचे विरोध कशें गेल्यार कितें जाता म्हणल्या खातीर ती कुडसूं नवय. आनी एक तेंचें कंटिन्युएशन सांगून आसा. असलो एक सक्री कण ते मिठाकण असलो एक सक्री कण दर्याक गोड करचे आशेन दर्याक वचून उडलो. असलो एक सक्री कण दर्याक गोड करचे आशेन दर्याक वचून उडलो आनी दर्यान ताका गिळून सोडलो. आनी तूं मोग करताय तर फुलां बरीं कर. फूल पळय लग्ना मटवांती सोंपता. मोरना पेटेरी फुलता. देव बरें करूं. हे आशिल्ले जॉयसी पिंटो. पुढचे सुवातेर हांव एक अशा युवा कवीक आपयतां जेणे आपले भुरगेपणांतल्यान आवयलो हात धरून कोंकणीक पदार्पण केलें. आज तें पुस्तकाच्या जगां आसा. पुस्तकाचें जगां म्हणल्यार कितें? कृष्णदास श्यामा लायब्ररी भितर तें एक लायब्ररियन म्हणून आसा. आनी ताच्यो म्हज्या पावलाच्यो कुरवो हें प्रवास वर्णन खूब प्रसिद्ध आसा. आनी सातत्यान कितलींशींच संमेलनां कितलींशींच अधिवेशनांनी वांटेकार जावन आपली कविता सादर करता. हांव तुमच्या मुखार दितां युगा आडारकर. नमस्कार. आवाज ना? नमस्कार. म्हजी चारोळी सुरू करता. अहंकाराच्या नशेत जो हारशान आपल्या स्वाभिमानान पळयता, तो जगाच्या नजरेन ना नपियत जाला. दुसरी चारोळी. ना कोणाचो टेको, ना कोणाचो आधार. घाम गळे जेन्ना ते विचित्र जग जिखता न्ही, तेन्नाय ताच्या ओंठार हांसो न्हय तर एक थकिल्ली जीण उबी आसता. देव बरें करूं. युगा, तुमच्या पुढचे सुवातेक हांव आपयतां अपर्णा गारुडी हांचे कडेन. अपर्णा बाय एक कोंकणीची शिक्षिका आनी ती आतां रिटायर्ड जाला पूण टायर्ड जावं ना. कळ्ळें? आमी अजुनूय तिका फोन करून आमची कोंकणीचे कितें प्रॉब्लेम उरला सॉल्व करून घेतात. तर विनोद ललित ह्या साहित्या भितर आपलो खास ठसो उबारपी अपर्णा बायन एक खास अशें पुस्तक बरयलां. तें मुद्दम वाचचें, गजाली म्हणून. आनी ही गजाली तेज्या गजाली वयल्यानच आमी कितलेशेच प्रोग्रामाचें नांव गजाली दवरलां. आनीक कोंकणी लेखक संघाचे ते वावुरपी वांगडी आसात. आनीक बार्देस कोंकणी अस्मिताय केंद्राचेय बी ते वांगडी आसात. हांव मागतां अपर्णाबाई कडेन कितलेशेच 6-7 पुरस्काराची जोड आसा. म्हळ्यार पळय तो कितले 50,000 जर धरले कितली जाता ते पळया पुरस्कार. तुमचो मोग होच म्हजो पुरस्कार आसा. कितले हजार तो नाका म्हाका. असोच असो आनी मोग आसूनी मातशे वयल्या मानेस्तांक आनी तुमकां समेस्तांक मायमोगाचो योगार. म्हजी पयली चारोळी. तुज्या तिडकीची 1000 उतरां मोगा धाग्यांनी विणटा. पिजिल्ल्या नात्याचे कपयाळे घडयता. दुसरी चारोळी. भर दनपारा हो पावस घोग्यांनी ओतूंक लागला. दिसता मोगा पावलांनी तूच म्हाका मेळूंक आयला. देव बरें करूं.
पुढचे सुवातेर अंकिता चव्हाण. अंकिता बाय सातत्यान बरयता, कोंकणींतल्यान बरयता, ती बिझनेस करता ती, कळ्ळें. हांव सादर करपा खातीर मागता. नमस्कार. म्हज्या पयली चारोळी नशीब नशीब म्हणून बच्चे नासता रडत. नशीब नशीब म्हणून बच्चे नासता रडत, प्रयत्नाच्या दोरीक बांदून सुटचे आसता उडत. म्हजी दुसरी आसा, भुरग्यांच्या सुखातूनच आवयचें आसता सूख. भुरग्यांच्या सुखातूनच आवयचें आसता सूख. भुरग्यांच्या तोंडार हांसो दवरपाक ती कितलेंय सोंसतात दूख. नमस्कार. देव बरें करूं. हांव मागता मातशे वयले सगळ्या कवींक तेणी सकयल बसका घेवची. विजय कुमार नारायण, शितळ साळगांवकर, विन्सी कार्दोश, प्रवीणा थई आनी रेमंड आमचे भितर आसात. खास गोंयच्यान हें चारोळी संमेलन कशें जाता हें पळोवपाक आनी जेका आमी कोंकणीचो विचारवंत तज्ञ म्हण पळयतात ते विन्सी बाब कार्दोश. तेंचें लिखाण रोमींतल्यान आसा, तितलेंच पावरफूल देवनागरींतल्यान आसा. आनी ह्या सगळ्यांचो संगम जोड घेवन आपल्या विचारान जेणें 75 वयर पुस्तकां कोंकणी साहित्याक दिल्यात अशें आमचे विन्सी बाब कार्दोश हांगा आसात. सगळ्यांनी तांकां ताळ्यांनी येवकार दिवचो, कित्याक जेजे मुळे ही माची खूब रीच जाली अशें समजता हांव. विन्सी बाबान कितलेशेच पुरस्कार फावो जाला. हांव वळेरी वाचचो ना, कित्याक तेंचे कितलेशेच साहित्यीक योगदान आसा. एक विचारवंत कोंकणीचो म्हणून आमी ताका पळयतात, जेंचे कडेन आमी मार्गदर्शक म्हणून पळयतात अशें विन्सी कार्दोश सर. हांव मागतां की तांणी आपली चारोळी सादर करच्यो. मातशे वेल्या मानेस्तांक आनी सकयल आशिल्ल्या मानेस्तांक सगळ्यांक देव बरो दीस आवडटा. खरें म्हणल्यार चारोळी बरोवप म्हजें खूब आदी सावन चालू आसलें. आनी त्यो चारोळी नागरी आनी रोमी ह्या दोनी लिपयांनी जाताले. 2019 वर्साक हांवें चारोळीचें पुस्तक उजवाडायलें. म्हाका खबर नाशिल्लें. आतां येदोळ चंद्रिकाबाईन सांगलें आपणें 2010 वर्साक अशेंच पुस्तक छापिल्लें आनीक हांवें 2019 छापलें. आनी म्हाका खबर लेगीत नासलें अशें संमेलनां जावं येता आनी तातूंत आमकांय वांटेकार जावपाची संद मेळूं येता. पूण ही बरी गजाल आज प्रत्यक्षांत आमकां अणभवपाक मेळटा, ही अभिमानाची गजाल. ते खातीर हांव रेमंड बाबाक परबी भेटयतां आनीक आमकां ही संद दिल्ले खातीर हांव ताचे उपकार मानतां. 2 चारोळी सादर करता आसतना पयली चारोळी वेळ. निमाण्या वेळार रावूं नाका गरजेचें काम करूंक. निमाण्या वेळार रावूं नाका गरजेचें काम करूंक तयारी तुजी कशीच सारकी जावची ना. काम करचेंच असल्यार चड नेट मारूं नाका. दीर्घे वेळ तुका परत मेळचो ना. दीर्घे वेळ तुका परत मेळचो ना. दुसरी चारोळी शक्ती. सायबा सायबा म्हणल्यार कोण स्वर्गार पावना. सायबा म्हणल्यार देवाक उलो मारून मारून कोण स्वर्गार पावना. काळजाक आसूंक जाय देवाची खरी भक्ती. काळजांत आसूंक जाय देवाची खरी भक्ती. पेरगांव घालून मेळयल्ली सहानुभुतीन फुकट वता तुवें खर्चिल्ली शक्ती. पेरगांव घालून मेळयल्ली सहानुभुतींत फुकट वता तुवें खर्चिल्ली शक्ती. देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. पुढचे सुवातेक जो आमचो यजमान आसा, जेणें ह्या चारोळीक जल्म घातलो. हांव एकच मिनीट घेता, उलयनाक म्हणिल्लें ताणें म्हाका व्हडलें आनी कोणेक बेगीन हें सत्र काबार जावपाक जाय 9:30 भितर. पूण हांव इतलें सांगता की कोंकणी भितर वेगवेगळे साचे आसात. गजल काव्य आसा, कोण गजला भितर काम करता, कोण हेज्यो आमी म्हणटा पळय गीत रचने भितर काम करता. तेतूं भितर कोंकणी भितर चारोळी हो साचो फक्त रेमंड बाबालो जावन पडला. ज्या साच्यातल्यान तेणें कितलेशेच कवीक एक कडेन हाडपाचें काम केलां हें खरेंच सॅल्यूट दिवपाचें. ना जाल्यार आमी सगळे शिपुडलेले.
आमकां एक प्लॅटफॉर्म नाशिल्लें. अशा हितू भितर कोंकणीक चारोळी बऱ्यापैकी जावपाक शकता. आमी कितें करताले, कविता बरयता आसतना एक 4 लायनीची वाचूं जाय म्हण 4 लायनीची बरयन आमी लोकांचें मन आकर्शीत करपाक बरयताले, तितल्या पुरतें उरतालें. पूण चारोळीक राष्ट्रीय लेवलीचो प्लॅटफॉर्म दिवपाचें जें वावर केलां गेल्ले 5 वर्सां भितर, तो आमच्या रेमंड बाबान केला. हें आमी नाकारपाक जायना. आमचे चारोळी कितलेशा लोकांनी बरयले, मनोहरराय सरदेसाया पासून सगळे सातत्यान चारोळी बरयता गेल्यात, पूण प्लॅटफॉर्म खंयच नाशिल्लो. अरे मराठींतल्यो चारोळ्यो आमी बरे उमेदीन गाजताले. मी माझा, चंद्रकांत गोखले ते सगळे नाचताले, आयकताले. पूण चारोळेक जो प्लॅटफॉर्म दिलो कोंकणी भितरलो, तो आमच्या रेमंड बाबान दिलो. आनी आपले पयलीं पुस्तक 108 हेज्यो चारोळ्यांच्यो तेणें काडून एक तरेचो साचो चारोळेचोच जावपाक शकता हें दाखयन दिलें. हांव मागतां रेमंड बाबा कडेन की ताणें आपली चारोळी सादर करची. देव बरें करूं गौरीश. येवन गुरकार जाल्ल्याक, हांगा येवन म्हाका होगळशिल्ल्याक आनी हांगा हे सांबाळिल्ल्याक देव बरें करूं गौरीश. आनी तुमकां समेस्ता सारोळी कवींक समेस्ता मंगळुराक स्वागत. आनी परत हे 5वें संमेळ विन्सी बाबान येदोळच जाहीर केला. मुखेल संमेळ आमी गोंयत करतले. हांव ताका एक ताळेपेटया ताणें येदोळ जाहीर करताले त्या देखून सांगचें. आमचें ग्राणें कितें आसा, ग्राणें आमी मागणें कितें करता, ग्राणें कितें म्हणटा, तूं म्हाका वणका नाका अशें, तूं म्हाका वणका नाका अशें, हांव एक उशेशें, तूं म्हाका वणका नाका अशें, हांव एक उशेशें. आमाल जाता म्हाका, आमाल जाता म्हाका तुजें, आमाल जाता म्हाका तुजें, शिंतीत सुकताशें, म्हणजे शिंतीत सुकताशें आमाल जाता तुजें. एक जालें. देव बरें करूं. गोबायल कशी असता, काजर जाल्या नंतर गोबायल कशी असता, नोती एक पंथा नोती ते नोती, नोती एक पंथा नोती ते नोती, जिणयेक ससनाक सांगती, जिणयेक ससनाक सांगती, वज्राचे या आरशाचे, वज्राचे या आरशाचे म्हाका तुंस मोती, म्हाका तुंस मोती, वज्राचे या आरशाचे म्हाका तुंस मोती. धन्यवाद. देव बरें करूं रेमंड बाब. आमचे बरोबर भितर आसात शीतल साळगांवकर. खास कोंकणी साहित्या भितर आनी मराठी साहित्या भितर आपली नांवां जोडपी. तेंच्या मराठींतल्या पुस्तकाची नांवां मुद्दम घेता कित्या खातीर, तेतूंत अनुस्वार जो आसा न्ही, स्पंदन, रानगंध, मनगंध, म्हणजे तिच्या नांवांतच सगळो गंध आसा आनी स्वर आसा अशी आमची शीतलबाय. आनी कितलेशेच पुरस्कार तिणें लाभल्या, तिका 6चे वयर पुरस्कार मेळ्ळात. हांव तुमच्या मुखार दितां शीतलबाय. तुमकां सगळ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार. म्हजी चारोळी अशी आसा. पयस आसा तुजो गांव, नजर म्हजी पावना, पयस आसा तुजो गांव, नजर म्हजी पावना, साथ घालता तुका कमन म्हजें मन कशेंच रावना, साथ घालता तुका कमन म्हजें मन कशेंच रावना. म्हजी दुसरी चारोळी जावन आसा. यादीच्या रानान शेणला एक गांव, यादीच्या रानान शेणला एक गांव, बदलला आसत ताणें पोरणे आपलें नांव, बदलला आसत ताणें पोरणे आपलें नांव. देव बरें करूं. शीतलबाईच्या शब्दाकच स्वर आसा म्हणिल्ले पळय, आनी ते स्वर आमकां आयकुपाक मेळ्ळे. कळ्ळें. आतां फुडचे सुवातेर हांव विजय कुमार नारायण पै हांकां आपयतां. म्हाका केरळाच्या लोकांचे मजा दिसता. 3 नांव ते एकदम लायतात. शिवा रामाकृष्णन, म्हाजे खुबशे फ्रेंड आसा. आतां हांव सांगतालो की शिवा रामाकृष्णन एकच नांव, शिवरामकृष्णन. मागीर गोपालन म्हणजे 2-3 नांवां एक कडेन आसा. आमकां एकच नांव सांबाळपाक जायना, ते 3 नांव सांबाळटात. बरें दिसलें. विजय कुमार नारायण, तुमी तुमची चारोळी सादर करूया. सगळ्यांक देव बरें करो अशी म्हजी आशा. पहिली चारोळी मोग. वाट शुद्ध आसा, उजवाड बरें आसा तेवरीन. वाट शुद्ध आसा, उजवाड बरें आसा तेवरीन. वाट तांडून आयल्या कश्टाची कळकाय आशिल्ली तेवरीन. हांव उजवाडाच्यो उज्यांत पलटी मारूंक पळयता. हांव उजवाडाचे
उज्यांत पलटी मारूक पळयता तर ती म्हजी मोगाची वा चलता आशिल्ली काजोळ्या वरेन. धन्यवाद. कंटिन्युएशन लगीची दुसरी चारोळी लिखित. म्हजे कळजांतूय स्वप्नांचे उद्यान सजायले कोणेय. म्हजे कळजांतूय स्वप्नाचे उद्यान सजायले कोणेय. सत्याक एक विशेष फूल जावंका म्हण हांवें आशयलें. रचिले कितें सम जालें सगळ गडबड जालें मोगाच पासून सांगलें वेगळ चिंतन कोरका नाका. धन्यवाद. विजय कुमार खास कोची साकून आयिल्ले आसा. आनीक विजय कुमारा बद्दल सांगप म्हणल्यार ते काव्य आनी सायन्स हेतू भितरले एक दुवो जावन आसात. तर कशें ते मेडिकल रिप्रेझेंटेटिव्ह आनी मेडिकल रिप्रेझेंटेटिव्ह आसून सुद्दां ते साहित्या भितर इतले आकर्शीत जाल्ले आसा. तेंचे भितर नाटक कलाकार आसा आनीक बरे स्टेज डायरेक्टर आसा ते. आनी सांगपाचें म्हणल्यार विचित्र विचार हो 2025 तांचो पुस्तक प्रसिद्ध जाल्लें आसा. तांकां खुबशे पुरस्कारूय फावो जालात. कितलेशे सोविनार आनीक भांगरभूंय हेतूंतल्यान ते सातत्यान लिखाण करतात. तर विजय कुमार नारायण तुमकां देव बरें करूं. आतां पुढचे सुवातेक हांव आपयतां मारिया पिंटो. सर्वांक देव बरें करूं आनी बरो दीस मागता. म्हजें 4 वळीचें माताळो जावन आसा काळीज. आमचें काळीज न्हय मेळें घालचें एक वेस्ट बास्केट. आमचें काळीज न्हय मेळें घालचें एक वेस्ट बास्केट. दूख खंत ओत्तड निराशा दवरची पेट. दूख खंत निराशा ओत्तड दवरची पेट. ती मोलादीक भांगरा सारकी गोडशीं उतरां दवरची लाकर. ती मोलादीक भांगरा सारकी गोडशीं उतरां दवरचे लाकर. नितळ दवरल्यार मेळटा बरी भलायकी शांती समाधान निरंतर. नितळ दवरल्यार मेळटा बरी भलायकी शांती समाधान निरंतर. दुसरी हुंशापण जिणयेंत केदो व्हड स्थानमान आसल्यारी जिणयेंत केदो व्हड स्थानमान आसल्यारी केदी व्हरती पदवी शिकाप एकल्यान जोडल्यारी केदी व्हरती पदवी शिकाप एकल्यान जोडल्यारी एकल्या कडेन उलोवची रीत या मनशापण नांतर एकल्या कडेन उलोवची रीत या मनशापण नांतर तसलो मनीस शिकप नासल्या एका मन जाती बरी. तसलो मनीस शिकप नासल्या एका मन जाती बरी. देव बरें करूं. मारियाबाई प्रोफेशनली शिक्षिका आशिल्ल्यो आनीक ज्येश्ठ शिक्षिका ह्या नात्यान साहित्या भितर तेंची आवड आसप साहजिकच आसा. आनीक कितलींशींच वर्सां चारोळी संमेलन म्हण ह्या ऑनलायन संमेलनाक ते वांटेकार जातात. देव बरें करूं. मारियाबाई हांव मागतां की म्हाजे वयले मानेस्तांनी सकयल बसचें आनी पुढचे सुवातेर हांव आपयतां जुलियट फेर्नांडीस मेंगलोर साकून. नागरत्ना कुट्टरकर, मोहनराव बिबिना फेर्नांडीस आणि नवीन पेरेरा. शैलेश खोलकार यात हांव मागतां. शैलेश खोलकार. नवीन भक्ता. ओके नवीन भक्ता. आनीक भास्कर सर या सर. भास्कर सर आमचे प्रत्येक पॅनल जे आसा जे माचेर बसतात ते सामके वजनदार म्हणटा पळय हांव तशें की आमच्या काव्य क्षेत्रांतले गुरुवर्य म्हणलेले आता आमचे भास्कर सर हांगा आसात. साहित्य अकादमी पुरस्कार जैतिवंत कोंकणी साहित्या भितर युगप्रवर्तकाचो यात्री. आमी सगळे युगप्रवर्तकाचे यात्रीच. पण युगप्रवर्तकाच्या यात्रेची जी कथानकता आसा ती भास्कर सरामुळे आमच्या सगळ्या तळागाळा भितर आमची पावली. आनी कोंकणी साहित्या भितर आमी कशे पद्दतीन यात्री आसात वारकरी आसात कशे पद्दतीन आमी शोध घेतात त्यांच्या आपल्या कवितेंतल्यान आमकां पळोवपाक मेळटा. हांव मागतां भास्कर सर
सरा कडेन की ताणें आपल्यो चारोळी सादर करच्यो. सगळ्यांक माया मोगाचो नमस्कार. म्हजी पयली कविता आषाढाचो पावस. असो पावस तसो पावस आषाढाचो बिरबीर पावस. असो पावस तसो पावस आषाढाचो बिरबीर पावस. इलो विसव गे म्हळ्यार इलो विसव गे म्हळ्यार पावसा कडेन ना वेळ. दुसरी कविता आसा मोडलें गांवचें रान. मोडलें गांवचें रान. रना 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 वना रना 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 वना सैम्याचे सुंदर कन्या फुला फळांनी भरिले अरण्य. फुला फळांनी भरिले अरण्य. परमळीक वदाचे सुगंधी मना. परमळीक वदाचे सुगंधी मना. धन्यवाद. भास्कर सर म्हळ्यार कोंकणी साहित्यांतलें एक पर्जळीत नखेत्र म्हणल्यार जाता, जेणें आपूण व्हड जाता बरोबर कोंकणीकय व्हड केला. सराक सगळे पुरस्कार मेळ्ळात. खंयचे पुरस्कार मेळना ते ना, फक्त आतां ज्ञानपीठ आनी सरस्वती सन्मान ह्या 2 पुरस्काराचे आमी वाट पळयतात. आनी सातत्यान लिखाण करतल्यान तांकां ह्या पुरस्काराची अपेक्षा आसाच, कित्याक तेंचें सातत्यान जें लिखाण जें आसा तें चालूच आसा. केरळा भितर कोंकणीची जी गुडी उबारल्या त्या आर एस भास्कर सरान, आनी आयज कोंकणी जी केरळांतल्यान जी आमकां सगळें व्यासपीठ मेळटा तें भास्कर सराच्या सासाये मुळे मेळटा. हांव मागतां ह्याच वेळार आतां नवीन भक्ता सरा कडेन की ताणें आपल्यो कविता सादर करची. सराची वळख म्हाका हास्य कवी संमेलनांतल्यान जाली. एक सुंदर अशा हास्य कवी संमेलनाक आमी वांटेकार जाले, आनीक ऑनलायन कवी संमेलन आशिल्लें. आनीक कोविडच्या काळाक तेणी कितलेशेच आपल्या तेन्ना तेंचो रिटायरमेंटाचो पिरियड आशिल्लो आनी खुबशे कविता तेणी सादर केल्यो आपल्या ऑनलायन हितूंतल्यान. हांव मागतां नवीन सर तुमचे कडेन. सगळ्यांक खास करून नवोदया टिचर आनीक वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान सगळे अनुभव घेवन आपल्या साहित्याक तांणी देवयलात. सगळ्यांक नमस्कार. मुगेले वळख करून दिलेले श्री गौरीश हांकां धन्यवाद. तशेंच तांणी सांगिल्ले वरी लास्ट टायम आमी अखिल भारत कोंकणी संमेलनांत भेटी जालेले. ते समयार आनी रेमंड डी कुन्नाय म्हाका परिचय जाले. ते संदर्भार हांवें एक कविता वाजिल्लें, ते दीर्घ कविता. तावळे तांणी सांगलें तूं चुटूक कित्याक बरयना. चुटूक म्हळ्यार चारोळी. जस्ट 4 सेंटेन्सां तूं बसोवका. म्हाका ते बरोवन अभ्यास ना आशिल्ले. दीग कविता बरोवचे, दर्या काणू बाटलींत भरचे एक प्रयत्न म्हाका दिल्ले. मागीर कसो जाता म्हळ्यार 15 तारखेक तांगेलो मॅसेज येता केन्नाय कविता रेडी करता 20 तारीख भितर कविता पेटोवप म्हणून. तो एक फोर्स म्हाका तांगेलो तो एक मॅसेज येयलो सता सगळे करून एक कविता कोंकणी सेव करता म्हणलें उमेदीर हांव बरयता. म्हगेले फस्टाचे चारोळी मायभास कोंकणी. मायभास कोंकणी सावणेंतू मोरू. मायभास कोंकणी सावणेंतू मोरू. मन काळजाक थंड कोगळचे सोरू. मन काळजाक थंड कोगळचे सोरू. वापर्या सदा व्यवहारांतू कोंकणी उतर. वापर्या सदा व्यवहारांतू कोंकणी उतर. भास फक्तावृता उल्लयल्यार मात्र. भाषा फक्तावृता उल्लयल्यार मात्र. नेक्स्ट हांव ते प्रकट आनी ते डैरींत बरोवन दवरलें काही वच्चें नाका. आई ना आवसो. आवसू एक दिवो मनांतू उजवाड हाडटली. आवसू एक दिवो मनांतू उजवाड हाडटली. जिणेंतू जीवशे संग उरतली. जिणेंतू जीवशे संग उरतली. मायपासाचे जिवंत मूर्ती ती. मायपासाचे जिवंत मूर्ती ती. आवसुती फुला पावसती. आवसती फुला पावसती. धन्यवाद. देव बरें करूं. पुढचे सुवातेर आसा बिबिना फेर्नांडीस.
कोंकणी कविते भितर आपली वळख नव्यानच करून घडोवपी आनीक ऑनलायन कवी संमेलनांनी वांटेकार जावपी पयल्याच खेपेक कवी संमेलनांनी ती वांटेकार जाला. गोंयच्यान खास आयला. सगल्यांक माय मोगाचो नमस्कार. म्हजी पयली चारोली. आमी सगळे भारती, भारत आमची माता. आमी सगळे भारती, भारत आमची माता. धर्म जायत वेगवेगळे एकवटान आमी आसा. रक्तान आमच्या खेळता तरेतरेची कला. रक्तान आमच्या खेळता तरेतरेची कला. हेच कलेचे उमेदीन आज सगळीं एकठांय आमी जाल्या. हेच कलेचे उमेदीन आज सगळीं एकठांय आमी जाल्या. म्हजी दुसरी चारोली. जोकर हांसते रुपणे तोंडाक घालून सगल्यांक हांसयता. जोकर हांसते रुपणे तोंडाक घालून सगल्यांक हांसयता. पूण त्याच रुपण्या फाटल्यान आपल्या काळजांतलें दूख लिपयता. पूण त्याच रुपण्या फाटल्यान आपल्या काळजांतलें दुख्ख लिपयता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. बेबिना बाय, आतां तुमच्या मुखार येता केरळच्यान आपली थोडे लोक पुरस्कारी असतात, थोडे लोक वारकरी असतात. आमचो मोहनबाब वारकरी सगळ्या गजालींनी आपले पद्दतीन अस्तित्व दवरपी आणि सगळे संमेलन म्हणया एक कोंकणी मनीस ज्या जाग्यार आसपाक जाय काव्य गोष्टीक अरेंज करपा पासून कोची भितर सगळ्या कडेन मोहन बाबाचो आस्पाव आसा. आमकां मोहन बाबा कडेन पळयतरे अशें दिसता की एक केरळांतलें एक प्रतिनिधित्व स्वरुपान कोंकणीक जर साहित्यीक जर पूण वाचक म्हणून एक खूब म्हत्वाचो दुवो आमी मोहन बाबाक पळयतात. हांव रेमण बाबाले ह्या चारोळी संमेलनाक सातत्यान आपली हजेरी लावपी आमचो मोहन बाब हांव तांकां सांगता कविता सादर करपाक. सगळ्यांक नमस्कार. म्हगेली पयली चारोळी उडगास. पाळ येता मुखार मुखार, पाळ येता मुखार मुखार. पाळ परसिता वेळेक, पाळ परसिता वेळेक. पाल मगल्यान वता संत संत, पाळ मगल्यान वता संत संत. पाळ घेवन वता वेळे उडगास, पाळ घेवन वता वेळे उडगास. दुसरी चारोळी भुरग्यांक उणी आशिल्लो तो. भुरगे कळ्ळी ताणें मंदुरी, कळ्ळी ताणें मंदुरी. दळ्ळें ताका ताजेरी, दळ्ळें ताका ताजेरी. पडलो तो न्हिदेनू, पडलो तो न्हिदेनू. गेल्लो तो लोण, गेल्लो तो लोण. देव बरें करूं. देव बरें करूं मोहन सर. आमचे भितर आसात जुलियट फेर्नांडीस. सांगपाचें म्हणल्यार जुलियट बाय म्हाज्या आयुश्यांतली सगळीं जी अधिवेशनां हांवें पळयलां तेन्ना पावलो बाब जो ज्येश्ठ साहित्यीक आमचो जे कितलींशींच पुस्तकां बरयलात, कितलेशेच ग्रंथ बरयलात, असो पावलो मोरायज परिशदेचो तो हें आशिल्लो, अध्यक्ष आशिल्लो ऑल इंडिया कोंकणी परिशदेचो. तेंच्या बरोबर सातत्यान सगळे माटो भोंवपी आमची जुलियट बाय. जुलियट बायन आपल्या कवितेक, आपल्या वेगवेगळ्या विचाराक आणि कोंकणी साहित्या भितर एक वेगळी दिशा आपल्या पुस्तकांतल्यान दिला. तांणी खुबशे पुरस्कार तांकां फावो जाल्ले आसात. तातूंतली एक पुस्तकाचें मुद्दम नांव घेता हांव, कविता पाखळ्यो. हें तेंचें पुस्तक तेंचें प्रसिद्ध आसा आनी तेतूं भितर कितलेशेच कवितेंतल्यान तेणी लोकां मेरेन पावल्यात. खास करून धार्मीक वावरांक तेंचो मेन म्हत्वाचो वांटो आसा. कॅथोलीक हेतू भितर हांव मागतां जुलियट बाय कडेन ताणें आपली कविता सादर करच्यो. सर्वांक नमस्कार. फुडें हांव एक शिक्षक जावन आसली. मागीर हांवें 30 आनी 8 वर्सां DC ऑफिसांत काम केलें. ही म्हजी माहेत वट्ट घालून ही एक चारोळी हांवें बरयल्या. म्हज्या चारोळीचें नांव पावस. जड जड बॅगां, होमवर्क ट्युशनां, भुरग्यांक खेळूंक अवकाश खंय आसा. जड जड बॅगां, होमवर्क ट्युशनां, भुरग्यांक खेळूंक अवकाश खंय आसा. पावस वता खंय, दिली भुरग्यांक रज्जा.
देवाक बिरमो दिसली खेळून दीत भुरगीं ताणें रावयलो पावस. पावस वत्ताकय दिली भुरग्यांक रज्जा. देवाक बिरमो दिसली खेळून दीत भुरगीं ताणें रावयलो पावस. कोळसो बरलोलो कोळसो हलकन्ना मलगड्यांक गाद. पावस ना उदाक बांयत. बरलोलो कोळसो हलकन्ना मलगड्यांक गाद. पावस ना उदाक बांयत. कोळसो बरल्यार हलकन्ना जावचो. दी देवा पावस बरोवन दी कोळसो. कोळसो बरल्यार हलकन्ना जावचो. दी देवा पावस बरोवन दी कोळसो. देव बरें करूं. देव बरें करूं. हांव मातशे वयल्या सगळ्या मानेस्ता कडेन मागता की तांणी सकयल वचून बसका दिवची. आतां पुढचे सुवातेर हांव आपयतां जेनेट वाज बेंगलोर साकून खास आयिल्ली आसा. आनीक एनी फेर्नांडीस, सचिन खोलकार, मोनिका फेर्नांडीस. कोंकणी भितर वावर करतना ज्या भागांक कोंकणी कसलेंच साहित्य रचना ना, व्हड प्रमाणांत ना म्हणना हांव, पूण व्हड प्रमाणांत ना, ज्या जाग्यार कोंकणींतल्यान शिक्षण ना तितले प्रमाणाक थंय चलना अशा जाग्यांनी कोंकणी भितर वावर करून कोंकणी वयर हाडपी अशे आमचे संदेश श्रीकांत बांदेकर. हांव ताका साई भक्त म्हणटा, कित्याक तो केन्ना केन्ना साईबाबाच्या दर्शनाकच चड आसता. आनीक असो हो भक्त कोंकणी भितर कितलींशीं 6 पुस्तकांनी योगदान दिलां. कोंकणी भाशा मंडळाचो पुरस्कार आनीक वेगवेगळे तांकां कारवारच्या बोलीची घेवन ताणें कितलींशींच पुस्तकांतल्यान आपलें योगदान दिल्लें आसा. हांव मागतां आमचे संदेश बांदेकर हांचे कडेन की ताणें आपली कविता सादर करची. रेमंड सर ही चारोळी तुमच्यासाठी स्पेशल. हय, कोंकणी चारोळी सरदार आमगेलो रेमंड डिकुना सर. कोंकणी चारोळी सरदार आमगेलो रेमंड डिकुना सर. एक भाशा विविध लिपी आनी बोली. एक भाशा विविध लिपी आनी बोली कोंकणी चारोळी माध्यमांतल्यान जगा मुखार पावयली. कोंकणी चारोळी माध्यमांतल्यान जगा मुखार पावयली. दुसरी चारोळी. चंद्र तो खेळटा आपालिपा. चंद्र तो खेळटा आपालिपा त्या मळबाच्या ढगात. तुगेली याद येता मनात. तुगेली याद येता मनात. सांगू कोणाल्या कानात. सांगू कोणाल्या कानात. देव बरें. देव बरें करूं. आमचे भितर आसा जेनेट वाज. तुमी म्हणटाले बेंगलोर साकून आयलो बी म्हण. बेंगलोर रावता तें कळ्ळें, पण सांगपाचें उद्देश म्हणजे हांवें ताका विचारलें तुजी वळख दिवं ना म्हणपाक वळख दिवं ना. वळख तेजी इतली बरी आसा की तें आपल्या हास्यांतल्यानच वळख करून दिता. पयलीं संमेलना पासून आतां संमेलन पर्यंत रेमंड बाबाले कसलेंच फंक्शन ताणें चुकयलें ना आनी सातत्यान तो वावर करता. हय, म्हणटरेक जेनेट वाजान आमचे जे ग्रूप जे आसा ते हालींच ते व्हडल्यो बरयना, पूण त्या ग्रुपार सामकें हालेन उडयताले. तेजे कविता बिविता व्हिडियोज जे ज्या पद्दतीन येताले तेन्ना ते कवी संमेलना भितर आमकां उमेद येताली की जेनेट वाजाली केन्ना कविता नवीन कविता केन्ना येतली काय म्हणटा. हांव तुमच्या मुखार दितां जेनेट वाज. सुमेस्तांक देव बरो दीस दिवं. म्हजी पयली चारोळी आसा पुसलावणी. तो म्हाका म्हणटा तूं बाकळो. तो म्हाका म्हणटा तूं बाकळो आनी वळू मोडटा तो व्हडलो दोळो. आनी वळू मोडटा तसो तो व्हडलो दोळो. दुसरी चारोळी जावन आसा कांताराम बूक. जल्म संवसारांत एक प्रवेश गीत. जल्म संवसारांत एक प्रवेश गीत. हेरां खातीर जियोवचें भेटोवणें गीत. हेरां खातीर जियोवचें एक भेटोवणें गीत. अर्गांगीत संतोशान करेजमा गीत दुखींत मोरना गितान आखेर जाता जिनिये संगीत. अर्गांगीत संतोशान करेजमा गीत दुखींत मोरना गितान आखेर जाता जिनियेचें संगीत. देव बरें करूं. देव बरें करूं. जेनेत बायली वळख आपल्या चारोळींतल्यानच करून दिली ताणें. कितें कणखर आवाज कळ्ळें. आतां तुमच्या मुखार येता आयची उत्सव मुर्ती म्हणल्यार जाता
एनी दी कोलवाळे. एनी बायली सांगप म्हळ्यार कितें सांगू, सगळे ह्या दिसान जर सगळे पेपरच एनी बायेचेर येतात कळ्ळें. एनी बायेन खुबसो साहित्यीक वावर केला. एक तियात्रिस्ट, एक नाटककार, एक कलाकार म्हणून ती आपल्या साहित्या बरोबर परजळीत आसा. आनीक तिजी 3 पुस्तकां येयलात. आनीक भुरग्यां खातीर साहित्य तिणें बरयलां. दोनूय भाशेंतल्यान ती बरयन करता, रोमींतल्यानूय बरयता आनी तशी देवनागरींतल्यान बरयता. हांव तुमच्या मुखार दितां एनी दी कोलवाळे. वाट पळयतना ह्या 4 ओळी संमेलनाची कशी गेली रात कालची एकठांवूंक आमकां आयली सकाळ आयची. 4 ओळीच्या मोगान सगळीच जाल्या पिशी आनी पिश्यांच्या मोगान आयची सकाळी जाल्या पिशी कशी. म्हजी पयली 4 ओळी. तुमकां किल्लयलोली फळां फुलां दिवंक किल्लावन काडलेली. तुमकां किल्लयलोली फळां फुलां दिवंक हांवें म्हाका जमनी पोंदाक पुरले. तुमकां किल्लयलोली फळां फुलां दिवंक हांवेंच म्हाका जमनी पोंदाक पुरले. तुमचें जिवीत फुल्ले, म्हजें मात शेळेमेळे मातयेंतूच उरलें. म्हजें मात शेळेमेळे मातयेंतूच उरलें. दुसरी, जिवीत आनी मरण. जिवीत आनी मरण एकूच फावट येता. जिवीत आनी मरण एकूच फावट येता. पूण एकूच फावट मेळयल्ले हे जिवितान हांव दर एक दीस मरता, हांव दर एक दीस मरता. वा, देव बरें. सुंदर. तुमच्या मुखार येता युवा कवी सचिन खोलकार. सचिन खोलकार हो एक असो कवी, मंगळूर आनीक तुजो गोंय हेतू भितर एक वेगळो पद्दतीन जसो म्हाजो संबंध आसा तसो तेजोय संबंध आसा. 4-5 संस्थेनी आमी सातत्यान कवी संमेलन करतात. एक नवीन बाबाची संस्था, तशेंच आमची चारोळी रेमंड बाबाली आनीक एरीक बाबाली, अशा 4 संस्थांनी आमचे सातत्य आसता असो आमचो सचिन खोलकार. हांव खोलकारा कडेन मागता की ताणी चारोळी सादर करची. सगळ्यांक नमस्कार. म्हजी पयली चाळवळी. पयशा मुखार मनशान मोल आपलो वगडायला. पयशा मुखार मनशान मोल आपलो वगडायला. विश्वास विकता बाजारान, खेळ फटिंगपणाचो चल्ला. विश्वास विकता बाजारान, खेळ फटिंगपणाचो चल्ला. म्हजी दुसरी चाळवळी. मोगाच्या वाटेर नकळत हांव चलत रावलो. मोगाच्या वाटेर नकळत हांव चलत रावलो. ते म्हाका फटयत रावले आनी हांव फटवत रावलो. ते म्हाका फटयत रावले आनी हांव मात फटत रावलो. देव बरें करूं. प्रेमवीर कशें आसता तें पळय कळ्ळें. तर पुढच्या सुवातेर येता मोनिका फेर्नांडीस. खास करून मार्शल साकून आयलात गोंयच्यान. एक कलाकार, गीत बरोवपी, कंपोज करपी आनी कोंकणी, मराठी आनी इंग्लीश हेतूंतल्यान चित्रांतल्यान आपली कला दाखोवपी अशी ही व्यक्तिमत्व मोनिका फेर्नांडीस. देव बरो दीस दिवं. म्हजी पयली चारोळी. पावसाचो थेंब. पावसाच्या दरेक थेंब्याक तुझें नांव दिलां. पावसाच्या दरेक थेंब्याक तुझें नांव दिलां. म्हज्या मोगाचें सूख हांवें वतान सोडलां. तूं पयस आसा तरी काळजाक धीर आसा. तूं पयस आसा तरी काळजाक धीर आसा. दरेक पावसाच्या थेंब्यान फक्त तुजोच मोग आसा. दरेक पावसाच्या थेंब्यान फक्त तुजोच मोग आसा. म्हजी दुसरी कविता, ताचें टायटल तुमकां शेवटच्या वळीन कळटलें. मोगाळ मोवाळ रोसाळ जिणी. मोगाळ मोवाळ रोसाळ जिणी. कोंकणी साहित्यान गिरेस्त धनी. पिडेंत भलायकेंत बरोवप जाय नावणी. सांगात पळोवया कोण तें. तेंच तें आमचें बाय एनी. तेंच तें आमचें बाय एनी. देव बरें करूं. फ्रांसीस झेवियर फेर्नांडीस, फादर. हांव नवीन पेरेराकच पयली वळख करून दितां. नवीन पेरेरा एक कोंकणीतलो उबरतो म्हण हांव इस्टाब्लिश्ड कवी, जेणे रेमंड बाबा बरोबर आपल्या चुटकांक आनी कवितेक व्हिडिओ माध्यमांतल्यान सगळ्या सोशल मिडियाचेर आपलो एक खास ठसो उबारपी असो बाब नवीन. ते
त्याने एक स्वतःचो एक पंगड तयार केला आणि त्या पंगडाच्या तर्फे आतापर्यंत कितली संमेलन झाली सर 48 संमेलनां तेणे संबंध आमकांय आपयन म्हळ्यार गोंयच्या सगळ्या लोकांक घेवन प्लस केरळ बिरळ सगळे लोकांक घेवन तो संमेलन घेता आनीक म्हाका दिसता हांव 7-8 फावटी तरी त्या संमेलनाक वांटेकार जाला. नवीन बाबाची वळख आपल्या कवितेंतल्यानच नवीन बाब करून दितले. हांव नवीन बाबा कडेन मागता की ताणें आपल्यो 2 चारोळ्यो सादर करच्यो. म्हज्या पयल्या चुटुकाचें नांव आसा माऊन. माऊन माऊन म्हळ्यार आयदनां पुरो धुवन जाल्ल्या उपरांत तुज्या कांगणांनी चडसो नीळ स्वास. माऊन म्हळ्यार आयदनां पुरो धुवन जाल्ल्या उपरांत तुज्या कांगणांनी चडसो नीळ स्वास. आवय आवय असलंगर सर्ग म्हणटात न्हय. हाच्या वयर एक कविता. देवा देवा कितलेशा आवयांक तुवें तुज्या घरा आपणेलाय. देवा देवा कितलेशा आवयांक तुवें तुज्या घरा आपणेलाय आनी तुजें घर सर्ग जायनासतना उरात. आनी तुजें घर सर्ग जायनासतना उरात. देव बरें. देव बरें करून. नवीनाली स्टायलच वेगळी आसता चारोळी समजून घेवपा खातीर. आमकां खूब आवडटा नवीनाली चारोळ्यो. पुढचे सुवातेर हांव फादर फ्रांसिस्को झेवियर यांचे कडेन मागता की ताणें आपल्यो चारोळी सादर करच्यो. फादर सातत्यान कोंकणींतल्यान बरोवपी रिओना बुलेटीन, कोंकणी वाज, गोंयचो परमळ, गुलाब अशा वेगवेगळ्या मॅगझिनांतल्यान ते सातत्यान लिखाण करतात. तुमच्या मुखार फादर फ्रांसिस्को झेवियर. हांव फादर फ्रांसीस झेवियर फेर्नांडीस गोंयांतान गोंयकारांचो मोग तुमकां घेवन आयला. रेमंड बाब देखुनिया हांकां आमच्या खास दिनवास ह्या 4 वळींक आमकां आमंत्रीत केल्ल्या खातीर आनी ही म्हजी पयली खेप. तर पयले सुवातेर ही 4 वळी न्हय पूण ह्याच बाबतीन हांव थोडीशी वर्णन करूंक सोदतां ह्या 4 वळींचो संबंद. संबंद कोंकणी आमची भास कितली आमकां खास. 4 वळ्यो संमेलना निमतीन एकवटल्यात वेगवेगळ्यो कोंकणी बोलयो आनी भास. संबंध तीर करुया विवाद राज्यांतल्या विवाद नात्यांचो असलोच संबंद सांबाळुया. संबंध एकचाराचो भावपणाचो. ही जावन आशिल्ली म्हजो धाकलो वर्णन ह्या आमच्या 4 वळ्यां खातीर. आतां म्हज्यो 4 वळ्यो. पयली म्हजी 4 वळ्याचें नांव वेळ. वेळ येता वेळ वेता एक एक घडी कितली म्हत्वाची. वेळ येता वेळ वेता कितली घडी एक एक घडी कितली म्हत्वाची. वेळ येता वेळ वेता शिकयता आमकां तत्वां जिणेची. वेळ येता वेळ वेता शिकयता आमकां तत्वां जिणेची. दुसरी म्हज्या 4 वळींचें नांव देवा खारगां. देवा खारगां दिवंक आमी फावो कित्याक हो दीस आमकां फावो केला आनी आमकां सगल्यांक आमकां एकठांय केल्या. तर म्हजें दुसरे 4 वळींचें नांव देवा खारगां. सकाळीं उठून देखता हांव देवा किरणां सुर्याची. सकाळीं उठून देखता हांव देवा किरणां सुर्याची. तेच पडजोळान सारता हांव देवा जीण म्हजी. तेच पडजोळान सारता हांव देवा जीण म्हजी. देव बरें करूं. देव बरें करूं फादर. आमच्या फुडचे सुवातेक एन्थोनी लुईस उडपी साकून खास आयिल्ले आसात. हांव मागतां सरा कडेन की ताणें आपली चारोळी सादर करची. हांव आंतोन लुईस मणिपाल थावन. म्हज्या पयल्या चारोळीचें नांव म्हज्या पयल्या चारोळीचें नांव सलवण. 2 देशांमध्ये जालें व्हड झूज. 2 देशांमध्ये जालें व्हड झूज कळोंकूच ना जिखलो कोण. 2 देशांमध्ये जालें व्हड झूज कळोंकूच ना जिखलो कोण. पूण एक मात्र सारकें समजालें. पूण एक मात्र सारकें समजालें सलवालें म्हणणं मनशापण. पूण एक मात्र सारकें समजालें सलवालें म्हणणं मनशापण. उपची आशा. दुसरी म्हजी चारोळी. म्हाकाय आसा आशा. म्हाकाय आसा आशा अंतराळार उबोंक. म्हाकाय आसा आशा अंतराळार उबोंक. पाकाट्यांक म्हज्या लायलांत क्लिप्पां. पाकाट्यांक म्हज्या लायलांत क्लिप्पां
समाजाच्या रिती रिवाजेन पाकाट्यांक म्हज्या लायलांत क्लिपां समाजाच्या रिती रिवाजेन देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. एंथोनी लुईस सर सातत्यान कोंकणी बरोवपी आनीक रेमंड बाबाच्या आनीक हेर इतल्या कवी संमेलनांनी सातत्यान वांटेकार जावपी अशे एंथोनी लुईस बाब, तुमकां देव बरें करूं. पुढची सुवातेर येता आमचे भितर खोलकार म्हणटा ती टीम म्हाका दिसता बरी हें आसा, प्रचलीत आसा. सचिन खोलकार आनी साईश खोलकार मंगळुरा भितर तर सामके फेमस ते. गोंयाक तितले फेमस ना, पण मंगळुरा फेमस जितले. आनीक सातत्यान कवी संमेलनाक वांटेकार जावपी, कशें करून दिसांनी नोकरी करून रातीन येवन प्रोग्राम करून परत वतात. आनीक नवीन बाब तेजे उत्कृश्ट गवाय आसा की कशे पद्दतीन ते प्रत्येक कार्यावळ सोबयतात. हांव मागतां साईश खोलकारा कडेन की तांणी आपली चारोळी सादर करची. घरचे परत न्ही शेजाऱ्यांक चड कौतूक. म्हाजी पयली चारोळी. मोगा मोगा पावस कितलोय घोग्यांनी झडलो तरी फक्त कूड म्हाजी भिजता. मोगा पावस कितलोय नेटांनी झडलो तरी फक्त कूड म्हजी भिजता. काळजाक मात भिजोवंक तुजी यादीच जाय पडटा. काळजाक मात भिजोवंक तुजी यादीच जाय पडटा. देवा देवा अप्रुपाची आसा तुज्या ह्या संवसाराची रीत. देवा अप्रुपाची आसा ह्या तुज्या संवसाराची रीत. ज्याचो पोसो भल्ला हांगा, ज्याचो पोसो भल्ला हांगा, तोच मागता भीक, तोच मागता भीक. देव बरें करूं. तर हें आशिल्लें चारोळी संमेलनाचें पयलें सत्र. दुस्त पुनवे राती, दुस्त पुनवे राती चंद्र म्हजो काळखांत गेला. दुस्त पुनवे राती चंद्र म्हजो काळखांत गेला आनी उजवाड दिवपी नक्षत्रांनी मोजणी वाडयन दिला. आनी उजवाड दिवपी नक्षत्रांनी मोजणी वाडयन दिला. मलम लावन फेकचेना, मलम लावन फेकचेना, जाणून बुजून केल्लो बू. मलम लावन फेकचेना, जाणून बुजून केल्लो बू. मायेच्या वेदनाक तिश्टला तुज्या वठाचोच फू. मायेच्या वेदनेक तिश्टला तुज्या वठाचोच फू. लास्ट कविता एक सांगता. दोळ्यांतलें उलोवप तुका कळना, दोळ्यांतलें उलोवप तुका कळना आनी वठान उलोवप म्हाका जमना. सगळ्यांक पयली सत्राक सोबयल्ले खातीर देव बरें करूं. हांव मागतां सगळ्यांनी मातशी सकल बसका घेवची. इंडे फादर काही येनात, पण चारोळी तांच्या मिसाच्या वर व्हड जाला. तांच्या मिसाच्या वर व्हड चारोळी जाल्या तशी ती हांगा आसा. मुजम आयल्या तुमकां आमी मान बगयता आनी देव बरें करूं म्हणटा. आमचो गुरकार गौरीश वर्णेकर म्हजो काळजाचो मित्र, तांणी हे सर्त चलोवन व्हेलें. ताका आमी मुद्दम देव बरें करूं म्हणटा तुमच्या ताळयांच्या आवाजान.